बस्तोडा उसकय आणि हळदोणचे कोनशे भाजपा झेडपी उमेदवार सुभाष मोरजकारान पिंजून काढल्यात। आदलो आमदार ग्लेन टिकलोन ते विशीं मिडियाक ब्रीफ केले। झेडपी वांगडी हे तिसरें इंजीन, डबल इंजीन सरकाराक तिसरें इंजीन जोडपाचें आसा अशें टिकलोन सांगलें। भाजपाचो झेडपी उमेदवार सुभाष मोरजकारा खातीर वावुरपी ग्लेन टिकलोन थिवीच्यान सागर बांदोडकार जाल्यार बस्तोडच्यान सुभाष मोरजकार जिखतलो असो आत्मविश्वास उक्तायलो। मुख्यमंत्री दोतर प्रमोद सावंत हळदोण मतदारसंघात येवन जाहीर सभेंतल्यान लोकांकडेन उलोवपाचो आसा अशी माहिती त्यांनी दिली। आमी गांवांत आयला हांगासर आनी आमी सगळे जगपाय आशिर्वाद घेवन आमी ऑलरेडी आमी कॅम्पेनींग केल्लें आसा। आमी ओकेजन ऑलमोस्ट कंप्लीट केल्लें आसा आनी थोडे कितें बाग उरलें आसा। ताजे पयलीं आमी बस्तोडा कमेंट्स केले आनी ताजे उपरांत मागीर पोंबुर्फा आमचो कॅन्डिडेट सुभाष मोरजकार तांच्यांनी स्टार्टींग हळदोणा थोडो भाग ती केल्लो आसा आनी लोकांचो खूब खूब सपोर्ट प्रतिसाद दाखयल्लो आसा। आमी शुअर आसा आमी सीट गोंय भशेन आमी ते जिखून हाडटले विदावट एनी वी आर नॉट वी आर व्हेरी टॉप शुअर दॅट दी सीट वील कम विथ भारतीय जनता पार्टी आनी आमकां सुभाष मोरजकार डेफिनेटली जिखून येतलो। तशेंच हांव सांगूंक सोदता की तुमच्या माध्यमांतल्यान आमचो CM डॉक्टर प्रमोद सावंत परवां आमचे साईबाबा टेम्पला ती आमी मिटींग दवरली आसा आनी आमची मागणी आसा की एक बरी व्हडलीशी मिटींग जातली आनी डॉक्टर प्रमोद येतलो आनी लोकांचे कितें इश्यूज आसा कितें ताजे भाशणाचेर पब्लीक तो उलयतलो आनी कितें ते क्लियर करून सगळ्या लोकांक ते मोठे संख्येन येवपाचे लोक येतलेच पूण पीपल शूड कम फ्रॉम ऑल मे बी फ्रॉम हळदोणा हे हळदोणान पडटा एक्चुली साईनगर ते रामतायचे मागीर आमचे ओलाबीचे सगळे लोक येवपाचे आनी ते एक बरें सक्सेसफूल इव्हेंट जातलो ते आनीक खूब लोक येवपाचे म्हणजे एक रिक्वेस्ट आसा। तशें सगळ्यांक खबर आसा भारतीय जनता पार्टी भरपूर बरें काम केलें आसा। लास्ट 10 years आमी आमदार आसले आमी आतां खरें ना पूण आमचें काम चालूच आसा अंडर ZP पयले मनीषा नायकान बरें काम केलें। तशेंच आमचे दुसरो भाग आसा मयुरा नाशोला सिरसाय तें आमचें दिक्षा कांडोकर बरें काम केलें। ती आतां आमचो सागर बांदोडकार कॅन्डिडेट म्हूण आसा आनी हांगा आमचो भाग सुभाष मोरजकार इट्स अ कंटिन्यूअस प्रोसेस एंड हॅविंग अ डबल इंजीन आमकां थर्ड इंजीन गरज आसा। थर्ड इंजीन म्हणजे ZP फॉलोड एंड फोर्थ इंजीन इज एक्चुअली पंचायत। सो दीस 3 इंजीन बियोंड करून आमी लोकांक म्हजी मागणी रिक्वेस्ट आसा दी शूड मोठे आमी जिखतले बट आमचे मतां वी हॅव टू विन इन बिग मेजॉरिटी सो दॅट वील हॅपन आय एम कॉन्फिडंट एंड विथ दॅट आमचे कॅम्पेनींग चालू डोर टू डोर चालू एंड देर फॅन्टॅस्टीक रिस्पॉन्स फ्रॉम ऑल कम्युनिटीज जावं आमचे हिंदू भाव कॅथलीक जावं आमचे मुस्लीम ऑल आर सेइंग दॅट सर आमी तुज्या फाटल्यान ना आमी BJPच्या फाटल्यान ना एंड कितें तें कितें लास्ट मातशें फाटीं पडलें डोंट वरी येता ते इलेक्शन दोनूय सीट येता आनी फुडल्या 2027 परत आमचो भारतीय जनता पार्टीचो कमल आमी फुलोवन दितले। उसकय गांवांत भोंवताले सो आमचे ग्लेन सर तशेंच उसकेचे हांगासर वॉर्ड मेंबर आसा आमची हांगासरली दिपाली मॅडम आनी सगळी हांगा महिलाच। आज तुम्ही पळोवंक शकता की भारतीय जनता पार्टी आणि आमच्या मोदी आमचो जे प्रायम मिनिस्टर आणि आमच्या देशाचे आमचे गोंयचे हे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत एक धोरणां घेवन फुडें सरलेले की भारतीय जनता पार्टीचे मेन जे हे ताचे नारी शक्तीचेर आनी आयज हे तुमकां पळोवंक मेळटा आमच्या फाटसून जी आहा ती सगळी नारी शक्ती कित्याक की तांकां देशान बदल जाय कित्याक इतकी वर्सां ती खंय तरी फाटी आसली तांकां आयज भारतीय जनता पार्टीचो सरकार गोंयांत तशेंच केंद्रान एक नारी शक्तीक एक बरो प्रोत्साहन दिला एक सपोर्ट दिला ताका लागून आयज ही सगळी महिला भारतीय जनता पार्टीच्या फाटसून आसा आनी म्हाका खात्री आसा जशें उसकय बस्तोड्या जितको आमकां रिस्पॉन्स मेळ्ळा तो बाकीचे पंचायती हळदोणा आनी आमचे हांगा पोंबुर्फा जे आमी हावस टू हावस थोडे केल्या थोडे करूंक ना असोच आमकां सपोर्ट मेळटलो। जशें हेच्या पयलीं भारतीय जनता पार्टीचोच हांगा ZP कॅन्डिडेट आसलो मनीषा मॅडम तसोच आतां कमळाच्या सिंबलाचेर आमचो सुभाष भाई मोरजकार जिखून येतलो म्हणून म्हाका ठाम हें आसा आनी ह्या सगळ्या महिलांच्या ताकदीचेर आनी शक्तीचेर हांव तुमकां हें दिवं शकता की हें सीट आमीच जिखून हाडटली। आनी म्हाका सर आमचो कॅन्डिडेट बसला म्हणून आमकां चड खोशी कित्याक आनी आमी ताका निवडून हाडटले कित्याक ताणें ह्या पयलीं आमच्या गांवांत जायतें केलां बरें सो फॉर दॅट हांव चड खोशी आनी हांव इतलें मागता की तो झेरून येतलो म्हूण जिखून। थँक्यू। आम्ही सकाळी कॅम्पेनिंग काकबाई देवस्थानापासून सुरू केलं
तेन्ना आमच्या वांगडा उस्केचे सरपंच आसले, आमचे उस्के पंचायतीचे मेंबर दिपाली अलनकर आसले, तसोच आमचो एक्स मेंबर जॉर्ज डिसोजा आसलो आनी ग्लॅन सर आसलो. जेन्ना आमी सकाळी कॅम्पेन चालू केलें तेन्नाच्यान आमकां सगळे ज्या प्रत्येक घराघरान आमी व्हिजीट दिली तेन्ना प्रत्येक घराघरांसून आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो. तशेंच आयज आमचो चीफ मिनिस्टर बरें काम करता, त्याच्यात तो जे बरें काम करता त्या खातीर आमकां प्रत्येक घरांसून बरो रिस्पॉन्स मेळत आसा. तशेंच ह्याच्या फुडें आमी जशें आमच्या सेंट्रलाक मोदी सरकाराचें गव्हर्मेंट आसा, प्रायम मिनिस्टर बरें काम करता, आमच्या स्टेटीन चीफ मिनिस्टर आमचो प्रमोद सावंत बरें काम करता, त्या खातीर आमचो हे 3rd टायर आमकां जाय झेडपीचो. आनी म्हाका खात्री आसा की लोक आमकां हो 3rd टायर झेडपीचो आमचो हलदूनचो सीट व्हडल्या मार्जिनान जिखोवन दितले आनी हो आमचो 3rd टायर झेडपीचो कंप्लीट करतले. थँक्यू.